बाप्पा आमचो तूं मोग करताय, आमचे मोदे जेसूक धाडटाय. हो मोग ओळखून दिन वासना कोंक, आपले जिवीत तुका भेटोंक. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, बाबत विश्वास मोग उचारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, बाबत विश्वास मोग उचारता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज जावन आसा पोरचे राज्याचो दीस आनी आयच्या दिसा आमच्या भारत देशा पासत ह्या मिसान मागणें करुया. हे पवित्र तीन फावट ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळचंदान दूख धरतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक, तुका बापान धाडला. किरिये लेयीसन, किरिये लेयीसन. तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय. क्रिस्ते लेयीसन, क्रिस्ते लेयीसन. आमचे खातीर विनंती करच्याक, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. किरिये लेयीसन, किरिये लेयीसन. सोडपदवेदात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, स्वर्ग संवसाराचेर रचणारा आनी दुनियाक स्वतंत्रताय जोडलेल्या आमच्या देशाक पोरचे राज स्थापन करून ह्या येद्या राष्ट्राची जबाबदारी आम्हा समेस्तांचेर मांडून घेवंक तुवें आमकां निर्मिलें. खरें आनी शाश्वत व्हडतेपण कशें जोडचें तें आमकां दाखय आनी तुज्या पुताची देख घेवन येरांक आमचे चाकरेक लावूंक सोदिनासतना आमीच उदारपणान येरांची सेवा करूंक आनी आमच्या लोकां खातीर आमचो जीव दिवंक तूंच आमकां चलोवन व्हर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पोर असो उलयता, पळयात असले दीस येतात की हांव इस्रायेलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या कडेन एक नवो करार करतलो. पूण तांच्या पुर्वसां कडेन तांच्या हाताक धरून तांकां इजिप्तांतली भायर काडली त्या दिसा हांवें करार केल्लो तसो करार हो जावचो ना. तांणी तो म्हजो करार मोडलो, देखून दोनी कोण तो हांवें तांकां दाखोवचें पडलें. हें सांगता तो सर्वेस्पोर. ते दीस पावतच इस्रायेलाच्या घराण्या लागीं असो हांव करार करतलो, हें सांगता तो सर्वेस्पोर. खोल तांचे भितर हांव म्हजी समूर्त रिगोयतलो, तांच्या काळजाचेर ती बरयतलो. तेन्ना हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी पोरसां. तेन्ना एकामेकाक शिकोवपाची गरज आसची ना. सर्वेस्पराची ओळख घेयात अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना. पूण सगळीं म्हाका वळखतलीं, धाकटुलीं भुरगीं तशींच जाणटी. हें सांगता तो सर्वेस्पोर, कित्याक हांव तांच्या नश्टेपणाचें बोगसणें दिवन वेतां आनी तांच्या पातकांचो आनी उगडास धरचो ना. देवाचें उतर हें. जबाब. म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. आनी एक फावट. म्हज्या देवा
तुजेर विस्वास दवरता. जो मनीस भोव वरच्या देवाक शरणा येता आनी सोडपोतवेदाराचे सावळेक बिडार घेता तो सर्वेस्पोराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरता. साबाब, म्हज्या देवा, तुजेर विस्वास दवरता. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकाऱ्याच्या फासांतलो आनी मोरनादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो आनी आपल्या पाखोट्यांनी तो तुका लिपयतलो. ताच्या पांख्यां खाल तुका आसरो मेळटलो. साबाब, म्हज्या देवा, तुजेर विस्वास दवरता. दुसरें वाचप भाग्यवन पावलून तिमोथाक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. सगल्या आदीं हांव मागतां तें हें, सोमेस मनशां खातीर प्रार्थना करात. मागणी, विनंती आनी दीन वासनेची स्तुती भोव करून राजा आनी उंचल्या अधिकाऱ्यां खातीर आमचें पूर्ण भक्तीपणाचें आनी मर्यादेचें जिवीत आनी शांतीन आनी सवस्कायेन जियोवचें पासत. हें बरें काम आनी देवा आमच्या सोडवणदाराक मानता तसलें सगल्या मनशांनी सोडवण जोडलोली आनी स्वताची ओळख घेतलोली ताका जाय. कित्याक देव एकलोच देवा आनी मनशां मदेकोत मोदेस्तूय एकलोच क्रिस्त जेजू, तोय मनीस ताणें सोमेस्तांचे सोडवणी पासत आपणाकूच बोली कशी समर्पिलो. हाची गोवाय ताणें पुर्त्या काळाक दिली. देवाचें उतर हें, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, स्वता परमणे आनी मोगान जियोंक जो आमचो मस्तक त्या क्रिस्ता सारकें घेसोर सगल्या वाटांनी आमी वाडोत वाडोत वेतोल्या. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुंवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपणाचेर विस्वास दवरलेलो त्या जुदे वांगडे तुमी म्हज्या उतरा परमणे चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यात आनी तुमकां सोत कळोन येतलें आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतलें. तांणी ताका म्हळें, आमी अब्रामाची सोनसोत आनी कोणाचेच गुलाम आमी केन्नाच जावंक ना. तुमी स्वतंत्र जातल्यात अशें तूं कसो म्हणटाय तर? जेजून तांकां प्रतिपाल केलो, हांव तुमकां सोत सांगतां, पातक कोत्ता तो पातकाचो गुलाम सदांच घोरांत उरना, पूत तो सदांच घोरांतूच आसता. ह्या पासत पूत जर तुमकां स्वतंत्र करीत तर तुमकां खरीच सुटका मेळटली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज पोरजे राज्याच्या दिसा आमचें संविधान हो कॉन्स्टिट्यूशन आमकां सांगता की आमी सगळीं एक. खरेंच आयचें पयलें वाचप सांगता आमी सगळीं भाव भयणां एक आनी देवूच आमचो बापूय. आमी देवाची पोरसां. देखून आमी देवाची पोरसां कशी जियोंक जाय, एकामेका बराबर मोगान आनी शांतीन. आमी जरी तर स्वतंत्रताय, खरी स्वतंत्रताय अणभवतल्या जाल्यार पातकाच्या गुलामपणांतली आमी पयस आसूंक जाय. जेजू आमकां शुभ वर्तमानान सांगता की जो पातक करता तो पातकाचो गुलाम
आनी ह्या गुलामपणांतली सोडूंक आमकां देवाची गरज, कित्याक देव आमकां बक्षिता आनी ह्या गुलामपणांतली सोडवण दिता. आनी शेकी मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या दुसऱ्या वाचपान सान पौल तिमोथीक बरयलेले चिठीन आमकां सांगता की आमी अधिकाऱ्यां पासत मागणें करूंक जाय. शांतीन आनी सवस्कायेन जियोंक आमी मागणें आमच्या अधिकाऱ्यां पासत मागणें करूंक जाय. वय मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या माय देशा पासत, आमच्या अधिकाऱ्यां पासत आमी मागणें करया आनी करीत रावुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणानो उंडो भेटयता. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणानो नागसोरो भेटयता. नागवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पोद्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्पोद्वेदारा बापा, आमी तुजीं भुरगीं आनी तुजी स्वतंत्र पोरसां. आमचें उपकारी म्हूण दाखोवंक आमच्या देशाचीं फळां हो उंडो आनी दाखासोरो आमी तुका भेटयता. ती बदलून तुजो पूत तुका भेटयता तें सासणीक बलिदान आमच्या हातांतलें तूं मानून घे आनी आमच्या राष्ट्राचेर आनी राजकारभाऱ्यांचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद घाल. तुज्या पुताचे सुचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सत्कारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बळ, तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. आपली आवय कांकवार मारयेक पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली ताणें सुटयली आनी अशें आमचे संपूर्ण स्वतंत्रायेची खुन्ना आनी बरवासो तिका केली. देखून ह्या संतोश भरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें सरकार उबान वेल्ले आमचे माये बरोबर आनी सर्गेच्या दुता भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या
तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता थाका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इल्लेनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं की आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कुश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत, पातकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वाडोवतलें, हें म्हज्या उगडासा कोरात. मावळटाचो गोड परगोठुया तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोत म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर, तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धरून दोता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बापा, सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया, आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
जोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकुतकोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकुतकोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावूंक ये. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांच विचार तुजी चोरवणां, थंय म्हाका विसोतून दिताय. थोंड उदका सोरी पावयताय, थंय म्हजो जीव भरताय. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. चड पुदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या की थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेली बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुज्या पुताच्या कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां सदांच पोसताय. ताचे वरवीं जेजू कडेन आमचो एकवट दिसान दीस वाडय आनी ताणें आमकां दिल्ली सेवा चाकरेची देख घेवन सोमेस्त आमच्या बारोती भाव भयणीच्या हिता खातीर सोंपूण त्यागान आनी उदार मनान वावरूंक आमकां उर्बा दी. अशें एक दीस पृथ्वेच्या सगळ्या लोकां बरोबर एक पुरसाकुची तुजे मोहिमेच्या राज्यान आमकां एकठांय. या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं. सर्वोदवेदा देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं.
वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू भाशेन आसचें हांवें उलयतना वावुरतना, जेजू भाशेन आसचें मोनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन जावचें हांवें दिसान दिसा खिन्नान खिन्ना, कांती बोदमूत ताची मोज्या मोनार चिरताना. जेजू भाशेन आसचें हांवें उलयतना वावुरतना, जेजू भाशेन आसचें मोनान हीच म्हजी प्रार्थना. मोगाल भाव भयणीनो, हांव तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलींक पोरचे राज्याचो खुशाल बरी दीस हांव उडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव उठोवं. आमीन.